मेळ्याच्या रानी जेजूच्या जल्माचो दीस परगट कोत्ताव आमी नेचेद्राचो उजवाड दिसता दारांनी दोळे उगडून पयल्यार गोरगोरांनी देवाच्या पुताचो जोलूम परगटाव आमी नाताला कुशालकायेची कुशीन मुशीन आमी साची जेजूच्या जल्माचो दीस परगटून मिसाक वेतात आमी रातची रोजना एका रोजनाराची बाबोयणा कशी आमी रावची एकाच बापाची भुरगीं म्हणटकूच नाताला कोशीन साची कुशालकाय आसतली काळजांनी शेजाऱ्याताय गोट आसत तर आमी शेजाऱ्यांक पयस करूंकची ती नाकात भयणांनी शेजाऱ्यां वसली गिरेस्ताय ना आनी वायट बरें आसत सजमोंक जाय तुमी नातालाची परबी शेजाऱ्यांक दिवया आमी सोवस्काय आमची गिरेस्काय देवाचो पूत संवसारांत येवून ताची आमकां आपुरबाय जेजू तूंच आमची व्हडविकाय संवसारांत सदांच आमकां जाय बापाचो पूत संवसारांत आयलो म्हूण संवसारांत आज कुशालकाय गावान आदाता खाली देवाच्या नावान पेल्याचो मुख करूंक शिकयला आमच्या देवान पेल्याक कोता तितले कुर्मोच्या नावान भावाक बोगोश चूक केल्या तर भावान नातालाची कुशालकाय आसोंक आमच्या गांवान संवसारांत आसतना जियेलो व्हडवीक नासतना चोरगीच्या बापाचो पूत म्हणून आपूण जाणा आसतना नाताला आमी साताना आर्गां दी उठ्ठा बसतना देवाच्या पुताक नमस्कार करुया संवसाराची येताना
कुडात टाकूंक फुडलो एकूच वरोस रावो आडलाय ताणें दूख येवूंक आसा आमची तोडी चूक आदारून आमी बिबाडले ते सुखाचो कातरून उडयलो रूख सुखान आसतना आमी दुखा केलेली पाड सुखाची सोयरी गोड आसलेली म्हणून आमची दाड सोयरी चितना दिसानीक रात गेला ताचे तूं विसर घाल आयला ताका सांबाळ असली मुच्याची जाय विसरो ना